So what you like to say आज swearing आसली? शपथविधीक आयिल्लो हांव. शपथविधी जाली, दिमागदार शपथविधी जाली आनी तशीच फुडलीं 5 वर्सां हांव ह्या सरकाराक शुभेच्छा दितां. तर तुम्ही आता परत सपोर्ट करतले बीजेपी? हांव आमदार ना सर, हांव आमदार ना न्ही, त्यामुळे सरकाराक सपोर्ट करपाचो प्रश्न येना म्हजे कडल्यान. आता बीजेपी पक्षाक हे पण पक्षा बरोबर म्हणजे इतलो काळ आसा, सो आता इतलो तुम्ही दीर्घ काळ असल्यामुळे जप्प करून तशें नेगेटीव हे जावचें ना. खूब काळ हांव रावलां पक्षाच्या जडणघडणींतलो, हांव हें आसा, पार्ट अँड पार्सल आसा. म्हजेर अन्याय जालो, त्यामुळे हांव अन्यायाक हांवें कितें रिएक्शन दिवंक जाय तें दिलें. सर, तुम्ही कशें पळयता भाजपाचो सरकार आता बदलू शकता? येवंक जाय, फुडें उरूंक जाय, पूण लटपटी ज्यो आयकूंक येता तातूंतसून हांव फक्त दोतोर प्रमोद सावंताक शुभेच्छा दिता. सो तुमकां कितें दिसता हो 5 ना, वर्सां हांव भविश्य बीन सांगपाची आमी सुरवात ना, तुम्ही करूंक म्हटलें ना. न्ही. गडबड गोंदळ हे जे तुमच्या माध्यमातसून आमच्या कानार येता तातूंतसून कठीण आसा हें कळटा, समजलें? पार्सेकर सर. म्हज्यो शुभेच्छा आसा. You will join again the BJP? आं? परत तुम्ही जॉईन करतले BJP? Time will decide. Time will decide. Time will decide. But as of now, after resigning from party, I did not enter any other party. I did not accept anybody's offer. हांव दुसऱ्या पक्षान वचूंक ना, ते वचूंक शकना, वचूची इच्छा ना. येणारे काळ ठरयतलो. Yes, thank you, thank you, thank you.